पोझिशन सर हें ओपो पळय हांगा तिणें मनीस पडला आनी वाचपाचो कितें सर हें मायनींग हें मायनींग तरी बंद केली काय म्हणून हो सीएम चड व्हडलो काय ते चड व्हडले ते चड व्हडले काय सीएम चड व्हडलो तूं सांगा म्हाका. तुमी आतां व्हडले व्हडले ऑफिसर तुमी व्हडले व्हडले ऑफिसर आनी तुमचे मामुली सारके जाल्यार तुमी सांगा म्हाका आयज तुमी आमकां मारपाक शकताय आमकां मारपाक शकताय जाल्यार तुमी हेवूय मारपाक शकताय. आमी कितें करपाचें तूं सांग आमी कितें करपाचें? सीएमा तो रेस्पेक्ट दिना त्या मनीस आमकां रेस्पेक्ट दितले गांवच्या सोडटाय तुमी एकूच सांगाय व्हडलो ऑफिसर तुमी आमकां तुमी माडोवपाक शकताय आमकां तुमी माडोवपाक शकताय. आतां हे इन्क्वायरी व्हडटाय ते उगेंचो एकलो पासून न्हू आनी हितून उगीकारांक आमकां क्वारी लागून कांयच फायदो ना. तेणें आतां कितलें जोडलें तें आमकां नाका पूण ह्यो क्वारी इमिजिएटली बंद जावपाक जाय. सरकारान सांगले ते प्रमाणे सीएमान सांगले ते प्रमाणे ह्यो क्वारी बंद जावपाक जाय. कित्याक आतां आमी हिंगा शेत रोयताय आपराम येताय तांकां हेणी रातयां भितर हे चोरयां हें सगळें आपल्याच्या नांवार करून गेलां 1 and 14 आनी हेणी आतां 1 किलोमिटर मायजूच हेणी ना हेंकां सीएमान सांगले उपरांत हेणी कितलीशी एरिया वाडयल्या. तेवतीन बाबान म्हणलें आसा सरकार हो रातचो घडटा आमदार हे रातचे फुट्टा तशेंच जो कायदो जाता तो रातचो जाता. तुका दिसता हें स्वयंपूर्ण गोंय अशें म्हणून हें सगळ्या वयतींग हेंच जालां ह्या सरकारा प्रमाणे हें सगळ्या वयतींग तेंच जालां. कित्याक आमी जायते गो आतां न्यूज डेली हांव पळयताच देखून हें क्वारी पळय आहाय न्हू त्यो उगे आहाय त्यो बंद जावपा जाय इमिजिएटली. हेजेर आनी कांयच उलोवपाचें ना. ब्लास्टिंग टायमिंग 1 to 2 आमी त्याच टायमार ब्लास्टिंग करतात. That is our point आनी आम we are very firm on that. Like आम केन्ना सकाळची केलें ना आनी सांजची केलें ना. We have to prove that we are doing blasting it time आनी we have a authority. सगळे आमकां लायसन्सीस आहाय सर ब्लास्टिंग लायसन्स आसा. लास्ट टायम एक फावट कंप्लेन जाल्ली एक फावट लास्ट टायम कलेक्टर कंप्लेन जाल्ली की आमी क्रॅक येयल्या देवळा. So we have done vibration testing ground vibration testing केलां सर सगळें हें करून केलां जितले कडेन कंप्लेन येयले थिंगसान त्या त्या घरांनी आमी व्हायब्रेशन टेस्टिंग करून we have report आनी रिपोर्ट आमी डेप्युटी कलेक्टर सबमीट केल्लो लास्ट टायम. सो आनी आमगेले we are using हें sir LED delay we have a record everything we have LED delay low low delay every record everything we have maintained properly sir.